चोर येयल्ले 3 जाण तितून एकलो पडून गेला आनी 2 जाण उरले आमी ते दार बी ओपन करून ते भितर गेल्ले चेरीस बी हे कोताले आमकां केले आमचे दार बी बंद केले हीट बी घायले आनी पुलिसाक बी फोन मारले मागीर तुमी ते दार बंद करून तांकां भितर घालून दवरले 2 जाणांक हय 2 जाण भितर घालून भायल्यान हीट बांद हें केलो तांकां बंद करून दवरले भितर घालून दवरले हय आनी एकलो पळोवन गेलो एकलो पडून गेला ओके आनी चेरीस कितू बोल्ली बरोबर आले 500 दांडी पासून आसले अरावंड 5 to 6,000 चेरीस बोल्ली व्हरपा हय आनी तो एकलो पळोवन गेलो एकलो पडून गेला आनी तेगे मोटरसायकल ते आहा पूण कांय व्हरपा मेळना तांकां ना व्हरो मेळना कांय आनी आतां तिगाय पुलीस स्टेशनार हय 3 जाण व्हरपा ना 2 जाण पुलीस आसना खंय आनी एकलो व्हरपा मेळ्ळे जाल्यार हय एकलो पळोवन गेलो तो खबर ना मेळ्ळो जाल्यार कितल्यांक खबर सारकी 4 सुमार सो कोणी तुमी जाग आहली हय जागे जाले